शुभा सुभाष फळदेसाय सर्वोदय एज्युकेशन सोसायटी हायस्कुलाची हेडमिस्ट्रेस, एक्टिंग हेडमिस्ट्रेस. आज म्हाका खोश जाता कारण आमचे मुळावी शिक्षण ह्या शाळा आसा त्या मुळावी शाळेत 150 भुरग्यांचो आमी समर कॅम्प दवरलो आनी हो कॅम्प फ्री ऑफ कॉस्ट. आमी भुरग्यां कडल्यान एकूय पयसो घेतलो ना. तांचे कडल्यान विविध कार्यावळी आमी करून घेतल्यो. ह्या कॅम्पाचें नांव आमी ठरयल्लें शिकुया, खेळुया आनी मजा करुया. एप्रील म्हयन्याक जेन्ना एग्जाम जाता ताजे नंतर भुरग्यांक कितें तरी वेगळ्या भशेचे कॅम्पांतल्यान किंवा बाकीच्या हातूंतल्यान तांकां नवें कितें तरी शिकपाक मेळपाक जाय. हाजे कारणां लागून आमी ह्या कॅम्पाक पयल्या दिसाक आमी सायन्सीचे रिलेटीव एक्सपेरिमेंट आनी मॅजिकल सायन्सींतल्यान वेगवेगळे शो दाखयले, तांकां एक्सपेरिमेंट करून दाखयले आनी त्या भुरग्यांनी इनवॉल्व जावन ते खूब बरें केले. तातूंत आमचे आदली हेडमिस्ट्रेस मनीषा खडजी आनी सर कस्तूब नायक हे आमचे सायन्सीचे 2 तज्ञ टिचर. ताणें मॅथ्स आनी सायन्स हातूंतली कोडी आनी वेगवेगळे सायन्स एक्सपेरिमेंट करून दाखयले. दुसरे दिसाक आशिल्ले ते आमचे श्लोक पटांतर. सपना नायक हे एक संस्कृत टिचर जी आमच्या स्कुलान केन्नाय संस्कृत शिकोवपाक येता. तांकां हाडून तांचे कडल्यान ताणें 2-2.5 वरां आमकां संस्कृत पटांतर, जेवच्या पयलीं म्हणपाचो श्लोक, न्हिदच्या पयलीं म्हणपाचो श्लोक, तिळसांजे देवा मुखार वात लावपाची सूट, हे असले श्लोक पटांतर आमी एक दिसाक घेतली. आनी इतलेंच न्ही, तिणें हनुमान चालिसाय बी शिकयली. हांव ताकाय बी खूब देव बरें करता. तिसरे दिसाक आमचे म्युजीक टिचर दयानंद सर, जे आख्खे गोंयभर तशेंच आख्खे देशभर आमचे फेमस आशिल्ले अशे दयानंद पटेकार, सचिन नायक आनी रुपा ही आमची गायक टिचर. तेणी आमकां म्युजिकाचेर घेतले. चवथे दिसाक रौनक गुरव हे आमचे थिएटर आर्ट टिचर, ताणें एक्टिंग कशें करप आनी तातूंतल्यान घेतले. आज 5वो दीस निधी फळदेसाय हे डान्सर एक डान्स क्लास, डान्साचे एरोबिक स्टेप्स तांकां शिकयता आनी ते आतां चालू आसा. असो आमचो 8 दिसांचो कॅम्प आनी 3 दीस उरल्या. 15, 16, 17 हे 3 दीस उरल्या आनी ह्या 3 दिसां भितर वेगवेगळी कार्यावळ आसा. आनी लास्ट डे दिसाक आमी तांकां एक ल्हानशें आउटींग दवरलां. आउटींग म्हणल्यार रिलेटेड टू एग्रीकल्चर, रिलेटेड टू नेचर, ह्या सृश्टींतल्यान नेचरांतल्यान तांणी शिकपाचें. थंय वचून आमी तांकां जेवणाची एक ल्हानशी वेवस्था केल्या आनीक अशें करून थंयच आमी तांच्यो सर्टिफिकेट तांकां डिस्ट्रिब्यूट करतलीं. हें करपाक म्हाका खूब जाणांनी हेल्प केलें. तांकां हांव सगळ्यांक उपकार आठयतां कारण हांव म्हज्या एकट्या कडल्यान हें जावपाचें न्ही. सगळे टिचर्स प्रायमरीचे, स्पेशली सायली टिचर आनी बाकीच्यो सगळ्यो टिचरी हांणी ते म्हाका एक प्रोग्राम करपाक, तशेंच डॉक्टर रेश्मा बाळे ही आर्ट ऑफ लिविंगाचे आनी ते MPT हॉस्पिटलान डॉक्टर, आयुर्वेदीक डॉक्टर, ती डॉक्टर येवन तिणें सुद्दां तांकां योगाच्या आनी तांकां स्पेशल एक आर्ट ऑफ लिविंगाची थोडी सेशन घेतले. आतां ते 16 तारखेक आसा. त्या खातीर हांव तिकाय बी देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक म्हजो देव बरें करूं. फुडल्या वर्साक हाज्या परस मोठो कॅम्प हांव चालू करतलें आनी तो अशेंच म्हजो चालू आसतलो म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक परत एक फावटी आमचे सर्वोदया कडेन आमी लागींच्यान तुमचे हें दवरा, तुमच्या भुरग्यांक आमच्या स्कुलान धाडा. आमी तांचे एक वेगळे तरेचे तांच्या ह्या जगान जगपाक कशें जाय, ह्या जगांक फुडें कशें वचपाक जाय, एकाडेमिक्सा बरोबर ऑलरावंड डेवलपमेंट तांचो आमी करतली अशी तुमकां हांव आस्वासन दितां. म्हजो एक सगळे कुडचड्या वाठारांत लोकांक रिक्वेस्ट आसा, तुमचे भुरगे जे प्री प्रायमरी स्कुलाक आमच्या कडेन धाडा. ह्या प्री प्रायमरींतल्यान आमी त्या भुरग्यांक घडयतली, एक वेगळे जगांक ताका पावोवपाचे सारके स्ट्रॉंग आनी स्पोर्ट्सान, सिंगिंगाक, कल्चरल एक्टिविटीज, सगळ्यो कल्चरल एक्टिविटीज, तशेंच एकाडेमिक्सान फुडें व्हरपाची आमी करतली. प्री प्रायमरी स्कुलान घाला, एडमिशन चालू आसा. तशेंच प्रायमरी फस्टाक
तुमकां आमची कोंकणी भाशेची कोंकणी आसून सुद्दां आमी तांकां श्लोक पाठांतर प्रेयर्स ते सगळे घेता आनी आमची भुरग्यांक खंयच्याय एक्टिविटीक घेतले जाल्यार ते कॉम्पिटिशनाक प्रायजीस हाडटा अश्यो आमच्यो वेगवेगळ्या क्षेत्रांक तज्ञ आशिल्ल्यो टिचरी आसा त्या खातीर फस्टाकय एडमिशन चालू आसा थंय तुमी तुमच्या भुरग्यांक घालचें 5वेची एडमिशन चालू आसा आनी जाता तितले बेगीन तुमी फॉर्म व्हरून एडमिशन घेवचें 5th स्टँडर्डाक आमच्या भुरग्यांक एक वेगळे तरेचें वातावरण आमी हांगा केलां सगळे स्कुलाक म्हजे स्मार्ट बोर्ड आसा नियरली आमचे कडेन 16-17 स्मार्ट बोर्ड आमी क्लासीन बसयल्या अख्खे स्कूल एक जागो असो आसचो ना थंय कॅमेरा ना म्हणजे सगळे स्कूल CCTV कॅमेरा अंडर आसा आनी आमचे टिचर्स बरे आसा परत एक फावटी ऑलरावंड डेव्हलपमेंट तुमच्या भुरग्याचो जावपाक जाय आनी आमी तो करपाचो प्रयत्न करतले कसलेच खंयचोच टिचर कसलेच कितें मानगडीक नासतना आमची फक्त आमी शिक्षण आनी बाकीच्यो सगळ्यो एक्टिविटी डेव्हलपमेंट आनी भुरग्याचो उद्गार कसो जातलो ते आख्ख्या म्हणजे फुडलें जग ते कशें फेस करतले हें आमच्या स्कुलांतल्यान शिकयल्लें वता आनी हें शिकोवपाक म्हजो मॅनेजमेंट आमचे ऑनरेबल चेअरमॅन नंदन गोपाळ कुडचरकार हांचो म्हाका सदांच तेंको आसा बाकीच्यांचोय मॅनेजर तशेंच सेक्रेटरी स्कुलाचे तांचोय तेंको आसा तांकां लागून हांव फुडें वचपाक शकता जो पर्यंत तुमची भुरगीं आमचे कडेन येना तो पर्यंत आमी कांय करूंक शकना तुमकां हांव एक रिक्वेस्ट करता म्हज्या शाळेंत तुमची भुरग्यां धाडची जय हिंद